हरमलचे खालचा वाडा हांगा पारंपारीक उमेदीन साव जावं उत्सव मनवण्यात आयलो. ह्या वेळार थळाव्या लोकांनी पारंपारीक घुमट वादन आणि कांतारां गायत सुवाळो गाजयलो. उत्सवा निमित्तानं खालचा वाडा हांगासलेल्या खुर्सा लागीं हरमलच्या पाद्रींनी थळाव्या लोकांच्या आणि भाविकांच्या सुखा समाधानाखातीर आशीर्वाद मागून खाशेली प्रार्थना घेतली. स्वतःचं मनीस असतो तशेंच आमकांय स्वताचे मनीसपण आनी काल्तिकायेचे मनीस ताचे गुण आपणावन आमकां करपाक आदार दी. आनी ह्या समारंभा वरवीं आमचे मदें मोग आनी एकवट वाडय, जी करून सगळीं व्यक्तिकाय आनी झगडी वाटाय आनी सगळ्या मदें एकवट आनी मोग वाडय लागीं म्हाका ह्या जाग्याचेर ह्या वाड्याचेर आनी सगळ्या वाड्यांतल्या भाव भयणांची तुजी कृपा होते केल्या मागणे बरोबर म्हणया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी इच्छा सगळ्या तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक उक्षिता तुजे आमची कागां पुरोस आनी आमकां कांय पडूं नाका पुराय खातीर आमकां दिवाड. नमान आशीर्वाद